तीस तारीख मायाची गोवा स्टेटहूड डे सगल्या गोंयकारांक म्हजी अनुनीत परबी. 34 वर्सां फाटी आमचें गोंय आसलें खंय आनी आयज आमचें गोंय पावलां खंय आनी आमी मुखार वेतात खंय. आमकां गोंयकारांक कितलें पडलां आमचें गोंयचें. आमी विचून काडलोले कितले जबाबदार जाल्यात आमचें गोंय राखूंक सांबाळूंक. आनी आयज आमची परिस्थिती जी जाल्ली आसा आनी आमचो फुडार मतीन दवरून उठात जागात मारता उलो हें एक ल्हानशें गीत रचून हाडलां जो डिकॉस्टा हाणें ह्या गोंयकारांक घडून हाडलोलें. आनी जे गोंयकार आयज वेगवेगळे तरेन गोंय सांबाळपाक राखपाक झुजतात तांकां घेवन तयार केल्ली ही एक धाकटीशी मॅसेज, एक धाकटोसो संदेश सगल्या गोंयकारांक पावूं, सगल्या गोंयकारांक मेळूं हेंच मनान दवरून हें गीत भायर उजवाडाक हाडलां. सगले गोंयकार उठूया, भाराभर मेळून आमचें गोंय सांबाळुया. फुडली पिळगा आमकां देव बरें करूं म्हणटली, पूण जरी तर आमी हें निसणटन जावपाक दिलें जाल्यार हीच फुडली पिळगा आमकां शिरापतली. गोंय राखुया, सांबाळुया, भाराभर मेळुया आनी आमचें गोंय सगल्यांहून वयर पावंड्यार व्हरुया. जय हिंद, जय गोवा.